आमचे स्वर्गीय तियात्रिस्त क्लारा बाय एक महान तियात्रिस्त जावन आसले. खंयची पार्ट वो खंयचेय कांतार करून ताका आगोड जायनासले. ते मोगान कांतारां करताले, मोगान आपल्याक दिता ती भुमिका करताले. कांतारांची तर ताका सारकीच आवड. भुरगेपणीतान ते कांतारां करूंक ताका चड आवडटाले. देखुनूच जेन्ना ताणें आपलें पुर्तुगेजीतल्यान फावो तें शिकोवप केलें, तेन्ना पयलेंच तें एका क्रुनींग करपाच्या बँडान जॉयन जालें. क्रुनींग करून तुवें ताका कोण एका तियात्रस्थान पयलीं आनी तियात्रान घातलें, आनी तुवें तां तें तियात्र मार्चेर व्हरजोडाक लागलें. व्हडले व्हडले आमचे मालगोडे तियात्रस्थान संघाताक ते नेसवां आनी तांचे संघाताक कांतारां म्हटलें. जेन्ना 1980 वर्साक हांवें म्हजो रोसोन्स ड्रॅमॅटीक ट्रूप घडलो आनी तापोट हो तियात्र भायर काडलो, तेन्ना आमच्या ग्रुपान तें जॉयन जालें. तेंच आमचें सिनियर आर्टिस्ट जावन आसलें. वेळार येवप, वेळार वचप, सदां तियात्रांक बेगीन पावप, रिहर्सलांक टायमार येवप, हें ताणें आमच्या जायत्या भुरग्यांक शिकयलें. आमचें क्लाराबाय सदांच मोगाळ उतरांचें आनी लान्विकायचें कसलोय रोल दिवन तें दिल्यार तें करूंक फाटीं सरून आसलें. बरे भाशेन बेस्ट बरें करतालें, पूण ताच्या आवडीचो रोल जावन आसलो विलियन. जशे पोरी एक रागीस घोरकान, रागीस सासूमाय, रागीस बोयन एक दुसऱ्यांचे कबरो करता तसली म्हातारी, असले रोल ताका करूंक चड आवडटाले. आनी जेन्ना हे रोल तें कोत्तालें, तेन्ना लोक ऑडियन्सान रावन ताका शिराप घालतालो. पूण खासगी जिवितांत तें वेगळेंच. मोगाळ आनीक लान्विकायचें, कोणूय ताच्या लागीं उलयना जाल्यार तें हॉर्सान ताच्या लागीं जाप करून घेताले, चुकाल्यार सॉरी म्हणटालें. असो ताचो नेचर. आमच्या संघाताक तें भोंवलां आनी आमी ताचे कडल्यान जायते शिकल्यात. आमचे क्लाराबाय सदांच मोगाळ उतरांचें. ते आयज ते माचयेर ना, पूण ताचो जागो भरून काडून आमकां जायतो वेळ येतलो. ते सदांच व्हडल्या तशें धाकट्या संघाताक एक भाशेन भोंवताले. व्हडल्या संघाताक व्हडलें कशें, धाकट्या संघाताक धाकटें कशें. आनी जेन्ना तें धाकट्या भुरग्यां संघाताक काम करतालें, तेन्ना खूब सुरोपायेन करतालें. आनी देखूनच आमी ताका स्वीस 16 म्हणटाले. हांव देवा लागीं मागतां आमचे क्लाराबायक स्वर्गीचे राजभाव करूं. हांव पयले सुवातेर एडविन डिकोस्टाक शाबासकी दिता, कारण तो आमचे सोंपलेले भयणीचो बाय क्लाराचो ह्या कांतारांतल्यान तो उगडास करता. बाय क्लारा जावन आसले वजनादीक पार्थीस आयज ते आमकां माचयेर दिसना, आनी ताचो जागो हे कोंकणी माचयेचेर कोणाच्यानूच घेवंक जावचो ना. आमी सांगातान जायत्यो स्टेज नाचल्यात, जशे पोरी पिटर ओशन, विलियम डे कुर्तोरी, आनी नोल्गा आनी आदी. सांगपाचें म्हणल्यार ज्या दिसा क्लाराबाय ह्या संवसारांतल्यान ओतोल्ले, त्या दिसा सकाळच्या 11:30 वाजता ताणें म्हाका दोन पावटी फोन मारलो, आनी हांवें दोनी पावटी ताचो फोन नाकारलो, कारण म्हाका लायन्स क्लब ऑफ कांदोली हांचे मिटिंगेक पावपाक जाय आसलो. पेट जातलो कारणान हांवें ताचो फोन घेवंक ना. पूण सांजेच्या वेळार हांवें कितें आयकलें, आमचे तियात्रिस्ट डॉली हाणें म्हाका मॅसेज धाडली सांगून आमचे क्लाराबाय ह्या संवसारांतल्यान ओतोल्ले. हीं उतरां आयकून त्याच वेळार म्हजें कालीज तुटलें, म्हजें कालीज रोळ्ळें. हांव नको त्या वेळार क्लारा म्हाका कितें सांगूंक सोदतालें तें, कित्याक म्हणून हांवें ताचो तो फोन नाकारलो. म्हज्या नशिबान ताचीं दोन उतरां पासून म्हाका फावो ना जालीं. हा देवा लागीं इतलेंच मागतां आमच्या मोगाच्या क्लारा बायक सर्गीचें सुख फावो जावं. उजवाडाचो दिवो देव मनशाक खंयच्या
मन पळवू सदा सदन कोत्रा पावो गोपन मुजा केन्ना केवतलो ताची वाट पळो नवरावो वड जातुक इमान तू जावू काल जग मुचे कालशी गावो ना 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 रे बाबा रडो नाका शमन की तेज मुडले तू का रागतो नाका नीट आडून वाटेली प्रिये नाका चिन्ह तर लागो नाका तोशी सांभावतेली विसुई मोचो रोवन नक्ष वाडून तुका वावतेली वसा वेतेली पुरोगडास तुमचो वेचो ना वळ्ळो जातोच माय पतिका तुका मेवची ना वळ्ळो जातोलो वडो नासताना रावचो ना म्हाका विसरशी ते मोज्यान फोग जावचे ना इतली कुशन बोताली वड जातो को शिकों तुका वल्लो मुनिस कोता मुंटाली कुशन आसा जेशी बोसा वोतो नस्तान रावताली पुत आपला का मागो आपली आ और म्याचा दौल्यानी पोईतेली येव मनशाची कसली बरोयता सोटी थोडे जगात थोडे गावपाची सेर रोटी जल्माच्या दिसाक पाय पाटयो करी मोटी कसो तुका आतां पडली पिकेची कोटी